specifications. We require more orders. Washington strength is more. Labor are doing very well here. Management is very well. Only the order they require is to, they want the work. They want the, this is the chance. What are you going to do? Then, in all season we will help them. All this. Can I explain Kela? आणि सगळं तरेचं सपोर्ट मिळते जे सगळ्या जे प्रोजेक्ट टोटल प्रोजेक्ट जे गोवा शिपयार्डान आसात ते तरी मातशे फाटी फुडें जातात ताका बेगिना बेगीन हें घेवपाचे मदत करपाचें काम करतात. तांची कंप्लेन आसा की ऑर्डर बूक तांचे इज नॉट फूल ही लास्ट टायम असो ह्या सगळ्या तरेचे तेही भरपूर प्रयत्न करता. आतां हे मिनिस्ट्री म्हणून तांकां मदत करपाचें काम ऑर्डरी जास्तीत जास्त ऑर्डर घालपाची मागीर नेव्हीची आसतल्यो किंवा कोस्ट गार्डाच्यो आसतल्यो ज्यो इंडिया गव्हर्मेंटा भितर ज्यो काही हे आसा थंय ते मेळून घेवपाचे आमी काम करतात. आज रशिया आसतले श्रीलंका आसतले ज्यो आमच्यो नेबरींग कंट्री आसा तांचे जास्तीत जास्त थंयच्यान ऑर्डरी मेळपाचें काम सुद्दां आसता. मिटींग जाली तांची या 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 गोवा शिपयार्डच्यो ज्यो अडचणी आसात फुडले प्रोजेक्ट आमकां फॅक्ट करपाक जाय खंय ज्यो एनजीओ आसात त्यो सगळें सोडोवपाचें हें करपाक डिस्कशन.